हे बुलेटिन तुमच्या मुखार आमच्या न्यूज रूमांतल्यान घेवन येतात। गोयच्या वेगवेगळ्या वाठारांनी घडपी घडणुकांचो नियाळ आमी तुमचे मेरेन ह्या बुलेटिनांतल्यान पावयतात। गेल्या पाहिजे की ही दुसरी आणि तिसरी फेरी आहे। पुराय गोंयांत कितें घडलें। वास्को शांतीनगर वाठारात एक ट्रॅजेडीक इन्सिडंट घडत। गोयच्या कांय वाठारांनी बरो वाऱ्या वताचो पावस पडलो। तांकां बऱ्या प्रमाणात ही रक्कम सरकारान दिवची। रेंट बाईक आणि रेंट कार भाड्यान दवरपाच्यो केल्ल्यो तांच्यांनी। गोयची फामाद माल्याची जात्रा समिती आसा ते बरीच तिडकल्ली आसा, तर ते सगळे जमिल्ले आसा। हाचो एक स्पेशल रिपोर्ट गोमंतक टीव्हीन केल्लो आसा। ग्राउंड केबलिंगाच्या कामाक लागून रस्ते खणून दवरिल्यात। तंबाखूच्या व्यसनाक आडोवपा खातीर संवसारीक पावंड्यार भरपूर यत्न चालू आसा। डिजास्टर मॅनेजमेंटा तांच्या वांगडा मिटींग केली। आनीकूय महत्वाच्या अपडेट्सां खातीर गोमंतक टीव्ही पळोवपाक विसरूं नाकात। हैदराबाद गोमंतक टीव्ही। नमस्कार, गोमंतक टीव्हीच्या न्यूज रूम बुलेटिनान तुमकां सगळ्यांक येवकार। आयज आमच्या एंकर्सांनी तशेंच सब एडिटर्सांनी खंयच्यो खंयच्यो बातम्यो केल्यात त्यो आमी जाणून घेवया। सगळ्यांत पयलीं आमी वचूया आमचो डेस्क इन्चार्ज सुशांत गावस हाजे कडेन। मुख्यमंत्री प्रमोद सावंत सद्याक दिल्ली आसा आनी हे दिल्ली दौऱ्यात मुख्यमंत्री प्रमोद सावंतान जो केंद्रीय पर्यावरण मंत्री आसा भूपेंद्र यादव ताची भेट घेतली आणि ताच्या वांगडा गोंयचे जे म्हत्वाचे विशय आसात ताचेर चर्चा केली। ह्या म्हत्वाच्या विशयान जो पयलो विशय आसा तो ESA अधिसुचोवणी, दुसरो आसा तो रेंव काडप, खण म्हालाची येरादारी आणि गोंय दर्यादेग वेवस्थापन प्राधिकरण जो आराखडो आसा CZMP ताचेर चर्चा केली आणि ह्या विशयांचेर सोल्युशन काडपाचें उतर जें आसा तें केंद्रीय मंत्र्यान मुख्यमंत्र्याक दिल्लें आसा। दुसरी जी अपडेट आसा ती काल तुमकां खबरच आसतलें, बाणावले जिल्लो पंचायती खातीर बायपोल्स जाल्ले आनी बायपोल्साचो आयज जो आहा तो निकाल लागिल्लो आसा। आपाचो जो उमेदवार आसा, आपान तेको दिल्लो उमेदवार तो जोसेफ पिमेंटो हो भोवमतान वेंचून आयिल्लो आसा आणि ताच्याच वांगडा आयज परत 10 पंचायती खातीर बायपोल्स जाल्ले आणि 10 पंचायतींचो बायपोल्साचो रिजल्ट आसा तो आयिल्लो आसा। ह्यो तीनय सविस्तर बातम्यो तुमकां पळोवपाक मेळटल्यो साताच्या बुलेटिनान। सुशांतान आमकां 3 महत्वाच्यो अपडेट्स दिल्ल्यो आसा। मुजरत तुमी 7 वरांचेर गोमंतक टुडे ह्या बुलेटिनांक पळयात। फुडें आमी वचूया आमचे न्यूज एंकर दिप्ती कडेन। आयज 18व्या लोकसभा अधिवेशनाची सुरवात जाल्ली आसा आणि आयच्या दिसाक प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदीं सयत सुमार 280 लोकसभा सदस्यांनी खासदारकीचो सोपूत घेतिल्लो आसा। हे जे अधिवेशन आसा ते 3 जुलय मेरेन चलतले आणि 26 जूनाक लोकसभेच्या अध्यक्षाची निवड जातली। महत्वाची गजाल म्हळ्यार उत्तर गोंयचो उत्तर गोंयचे जे 6वे खेपेक जिखून आयिल्ले आमचे श्रीपाद भाऊ तांणी आयज खासदारकीचो सोपूत घेतलो आणि तांणी संस्कृत भाशेंत घेतलो। तशेंच दक्षिण गोंयचो खासदार काँग्रेस खासदार जो आसा कॅप्टन विर्यातो फर्नांडीस हांणी मायभास कोंकणींतल्यान सोपूत घेतिल्लो आसा। सो ह्यो ज्यो म्हत्वाच्यो बातम्यो आसा त्यो तुमकां गोमंतक टुडे ह्या 7 वरांचेर बुलेटिनाक पळोवपाक मेळटल्यो। उत्तर गोंयच्यान 6वे खेपे वेंचून आयिल्ले श्रीपाद भाऊ हांणी खासदारकीचो सोपूत घेतलो। मराठी आनी कोंकणीत न्हय तर तांणी संस्कृत भाशेन हो सोपूत घेतिल्लो आसा। फुडें आमी वचूया आमचे सब एडिटर ऐश्वर्या कडेन। आयज गोंयच्या वेगवेगळ्या वाठारांत सांजा उत्सव व्हडा उमेदीन मनयलो। तशेंच सगळ्यांनी पारंपारीक भेस आनी पदां म्हणून एकामेकांक सांजावेची परबीं भेटयली। आनी दुसरी म्हत्वाची बातमी म्हटल्यार उसगांव खुर्सा कडेन सोमारा सकाळी जाल्ल्या भिरांकूळ अपघातांत संजय बाबलो पेडणेकार ह्या मोटरसायकल चलोवप्याक जाग्यारच मरण आयलें। ह्यो दोनूय बातम्यो तुमकां साताच्या बुलेटिनान पळोवंक मेळटली। आयज सांजाव आनी गोंयच्या वेगवेगळ्या वाठारांनी सांजाव व्हडा उमेदीन मनयल्लो आसा। तशेंच ओल्ड गोवा सेगीत दुसरे फावट सांजावाची परब मनयल्ली आसा आनी हांगा आमदार राजेश फळदेसाय हांच्या हाजेरेंत ही परब मनयल्ली आसा। दर वर्सा सांजाव घडोवन हाडटले अशें तांणी म्हणीत समेस्तांक सांजावाची परबी भेटयली। फुडें आमी वचूया आमचो न्यूज एंकर गौरीश। 18व्या लोकसभा अधिवेशनाची आयच्यान सुरवात जाली। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदीन सबंद देशाक संबोधीत केले। त्याच बरोबर सगळे जे नवे खासदार निवडून आयला तांचो शपथविधी सुवाळो जालो, जातूंत 180 नवनिर्वांचित खासदार निवडून आयिल्ले आसात। म्हटल्यार 52% संसदेत हे खासदार नव्यान वेंचून येयल्ले आसात। सर्वोत्तम भारत, आत्मनिर्भर भारत आणि विकसित भारत हाचो संकल्प करीत आमी ह्या वर्साचे हे अधिवेशन सुरवात करूया। त्याच बरोबर संसदेची रचना स्थापना जी आसा ती प्रत्येक सामान्य भारतीयांची जी संकल्प पूर्तता आसा ती पूर्ण करपा खातीर आणि 2047 मेरेन हे विकसीत भारत घडोवन हाडपा खातीर पंतप्रधान नरेंद्र मोदीन ह्या देशवासियांक संबोधीत केले। त्याच बरोबर 45 जे नवनिर्वांचित खासदार आसा ते उत्तर प्रदेशांतल्यान येयल्ले आसात, जाल्यार 33 खासदार हे महाराष्ट्रांतल्यान आयिल्ले आसात। ताका लागून
जे कितें खासदार आसात तातूंत शेतकऱ्यांची संख्या खासदारांत खूब चड आसा अशें दिसून आयिल्लें आसा. दुसरी गजाल म्हणजे हे जे खासदार आसा तांकां पगार, प्रवास, वैजकीय, दूरध्वनी, निवास तशेंच हेर भत्तो हे धरून तांकां सगळी सुविधा मेळटा. जाल्यार 11 मे 2022 हातूंत भत्तो आनी पगार हातूंत बदल केल्या उपरांत प्रत्येक खासदाराक 1 लाख रुपया सॅलरी मेळटा आनी त्याच बरोबर तांकां भत्तो मेळटा. म्हणजे घरची जेन्ना तेंची सभा आसता तेन्ना प्रत्येक दिसा तांकां 2000 रुपया असो भत्तो तांकां मेळटा. जाल्यार अध्यक्ष पदाचेर भर्तृहरी मेहताब हांची निवड जाली. हे BJPचे आसा, ते ओडिसाचे 2 फावटी CM राविल्ले आसात. ताचेर काँग्रेसीन आक्षेप घेतलो. कित्याक तर सर्वाधीक जेंकां कार्यकाळ पूर्ण जालेलो आसता तांकांच हंगामी अध्यक्ष पदाचेर वेंचून हाडपाचो एक हें आसता. सो तांचे जाल्ल्यान काँग्रेसीन आक्षेप घेतली की काँग्रेसाचो K. सुरेश जो आसा तो सर्वाधीक 8 फावटी निवडून संसदेत आयिल्लो आसा. सो ताका हंगामी अध्यक्ष पदाचेर हाडपाचो अशें काँग्रेसीन मागणी केल्ली. गौरीशान सांगिल्ली अपडेट मुजरत तुमी 8:30 वरांचेर टॉप 25 ह्या बुलेटिनाक पळोवपाक विसरूं नाकात. फुडें आमी वचुया आमचे सब एडिटर ऐश्वर्या कडेन. आयची जी एक घडणूक घडली आसा थिवे एका प्रवाशान टॅक्सी ड्रायव्हराचेर कोणी हल्लो केल्लो आसा, तिचेर सुरी मारलेली आसा. हे प्रकरण ते उक्ताडार येयलेले आसा आनी ते प्रवाशाचें अशें म्हणणें आहे की ताणें तेजे कडल्यान पयशे चड मागले आनी उपरांत थंयचे ड्रायव्हरान सांगलें की आपूण जे घेता तितलेच म्हणजे 800 रुपया घेता तितलेच आपणें तेजे कडेन मागलेले. पूण तेणें सांगलें कितें की तेंच्या मदीं पयशा लागून वाद जालो अशें. आनी त्याच वेळार पुलीस आसलो तो थंयसरल्यान वयता. ताणें ते सगळे घटना हे पळयल्या आनी त्या प्रवाशाक आतां अटक केल्ली आसा आनी आतां तेजेर टॅक्सी ड्रायव्हराचेर तेजे उपचार सुरू आसा. ही जी बातमी तुमी 7 PM लायव्ह बुलेटिनाक पळयात. आनी एक अपडेट म्हणजे आज बिचोले एका 4 लेन रस्त्याचेर एका म्हशीक धपको मारून एका अज्ञात मनशान थंयच्यान पळ काडिल्लो आसा. तर हांगा खंय तरी मनीसपण नाशिल्लें दिसून येता. ताजी जबाबदारी आशिल्ली रावून पळोवपाची पूण ताणें ती पळोवना. तशेंच गोरवांचे मालक जे आसा तांकां एक आवाहन, आपले गोरवांक सारकें जपून दवरचें, सांबाळून दवरचें. तशेंच घरा आयले उपरांत आपली गोरवां आसात काय ना हें पळोवपाची तांची जबाबदारी आसा. आतां आमच्या सब एडिटर्सांनी तुमकां ज्यो बातम्यो सांगल्यात त्यो विस्तारान तुमी 7 वरांचेर गोमंतक टुडे ह्या बुलेटिनाक पळयात. तशेंच 8:30 वरांचेर टॉप 25 लायव्ह पळोवपाक विसरूं नाकात. कॅमेरामॅन हर्ष सयत हांव समिधा कुंकळकार. हे बुलेटिन तुमच्या मुखार आमच्या न्यूज रुमांतल्यान घेवन येतात. गोंयच्या वेगवेगळ्या वाठारांनी घडपी घडणुकांचो नियाळ आमी तुमचे मेरेन ह्या बुलेटिनांतल्यान पावयतात. गेल्या पाहिजे की ही 2री आणि 3री फेरी आहे. पुराय गोंयांत कितें घडलें. वास्को शांतीनगर वाठारात एक ट्रॅजेडीक इन्सिडंट घडलो. गोंयच्या कांय वाठारांनी बरो वाऱ्या वतेचो पावस पडलो. तांकां बऱ्या प्रमाणात ही रक्कम सरकारान दिवची. रेंट बाईक आणि रेंट कार भाड्यान दवरपाच्यो केल्ल्यो तांच्यांनी. गोंयची फामाद माल्याची जात्रा समिती आसा ती बरीच तिडकल्ली आसा. तर ते सगळे जमिल्ले आसा. हाचो एक स्पेशल रिपोर्ट गोमंतक टीव्हीन केल्लो आसा. ग्राउंड केबलिंगाच्या कामाक लागून रस्ते खणून दवरिल्या. तंबाखूच्या व्यसनाक आडोवपा खातीर संवसारीक पावंड्यार भरपूर यत्न चालू आसा. डिजास्टर मॅनेजमेंटा तांच्या वांगडा मिटींग केली. आनीकूय म्हत्वाच्या अपडेट्सां खातीर गोमंतक TV पळोवपाक विसरूं नाकात. हैदराबाद गोमंतक TV.